लोकशायेन प्रत्येकाक स्वताचे मत मांडपा खातीर तशेंच अन्याया विरोधांत आवाज करपा खातीर घटनेन हक्क दिला. मात विरोध करता स्वताच्या हक्का खातीर आवाज करतात तांचेर गुन्यांव नोंद करून पुलिसां कडल्यान तांकां धमकावपाचे प्रयत्न सरकार करता असो आरोप गोंय प्रदेश काँग्रेस पक्षाचे मुखेली गिरीश चोडणकरान केला. गोंयांत आज खुबशे लोक आंदोलन करतात प्रश्नां खातीर आनी हाजे पयलीं आमच्या महिला काँग्रेसीन जे पारा टिचर्स आसात हांचे खातीरूय आंदोलनांत सहभागी जाल्ले. आयज सरकार जे ऑपोजिशन कोण करतात तेंचेर दबाव हाडपाचे पुलिसां मार्फत प्रयत्न करतात. कांय दिसा फाटी गोंयांत विविध आंदोलन आनी कांय जाणांनी धरणे धरिल्ले. विरोधी पक्ष म्हण आमी आमची जबाबदारी म्हण तांकां तेंको दिला, पूण सरकारान तांचेरय गुन्यांव नोंद केला. जांचेर गुन्यांव नोंद करपाक जाय तांचेर सरकार वोगीच आसा. उदाहरण म्हळ्यार पिसुल्ल्या आयडीसींतल्यान धाड मारून ड्रग्स जप्त केला ते फॅक्टरीक ताळे मारला. इतले आसूनय सरकार मात वोग्गी आसा अशें चोडणकार म्हणटा. तांचेर एक केस घातल्याक तांकां हांवें समन्स इश्यू केल्लें आसा. एक डॅमोक्रसीन ऑपोजिशन करप आनी प्रोटेस्ट करप हो अधिकार आसा प्रत्येक घटकाचो. तो अधिकार तुमी व्हरनाकात, तुमी लोकांक भिवय नाकात. पुलिसां मार्फत तेंचेर बेश्टे केस घालून जे कोण वायट करतात तुमच्या मंत्रिमंडळांत बसल्यात तेंचेर अगेन्स्ट तुमी डिसिजन घेयना. कॅटमायन सापडटात तुमच्या ऑफिस बेरार घुसपाताक तेंचेर तुमी एक्शन घेयना. आनी जे कोण प्रोटेस्ट करता आमच्या महिला तांकां प्रोटेस्ट करपाक मदत करपाक गेल्ले कोणाक तरी तांचेर तुमी केस घालतात आनी तांकां तुमी धमकोवपाचो प्रयत्न करतात. सरकारान अन्याया विरोधांत आवाज करतात तांकां तेंको दिला म्हूण कितलेय केसी घालूं, आमी मात आमचें काम चालूच दवरतले. आमी वग्गी रावचे ना अशें गिरीश चोडणकारान सांगलें. तुमचे कसल्याच धमकावणेक आमी बळी पडपाचे ना, ना महिला काँग्रेसचे खंयचे घटक काँग्रेसचे. तुम्ही कितलोय दबाव वाडात त्या डबल फोर्सान आमी तुमकां विरोध करतले.